Goa's law and order is under the spotlight again after a brazen dacoity in Baina, raising uncomfortable questions about the state's crime control. With daylight assaults, murders, and now organized dacoities hitting homes, residents are left wondering, are criminals emboldened by lax convictions, political protection, or simply a system struggling to respond? In recent months, Goa has witnessed a disturbing surge in serious crimes ranging from daylight assaults to double murders. On Tuesday, the state's law enforcement faced another challenge when a daring dacoity struck a flat in Baina. 7 to 8 masked individuals reportedly attacked a family, injuring them when they resisted the robbery. The incident has reignited debate over the state's law and order situation. Questions abound. Has fear of the law vanished among criminals? Are they emboldened by Goa's historically low conviction rates? Or do they believe political influence will shield them from consequences? Residents and leaders are increasingly voicing concerns over security in Goa, a state once considered safe from organized and violent crime. They warn that if the current trends continue, such incidents would further erode public trust in the police and judicial system. Here's what more they had to say. आज आम्ही 2017 सांगताले की गोंय उरपाचें ना. आज जो मायग्रंट इन्फ्लक्स गोंयांत जायत आसा आनी तेचो कंट्रोल ह्या सरकाराचो कसलोच ना, अनचेक्ड आसा आनी हेका लागून आमचे गोंयकारांचे लायफ हे डेंजरान आसतले. गोंयांत चोरयो जातले, मर्डर जातले, घरान येवन मारतले, घरान येवन लुटतले, रेप करतले, सगळे गजाली आज जायत आसा. हेच्या वयल्यान आज सिद्ध जाता, परत एकदा सिद्ध जाता की गोंयची लॉ अँड ऑर्डर आसा ही टोटल कोलॅप्स जाल्ली आसा. कसलोच भंय हो पुलिसांचो नाल्यार सरकाराचो ह्या चोरांक, हे जे कोण क्रिमिनल आहा तांकां पडलेलो ना. सीएम प्रमोद सावंत जो आसा होम मिनिस्टर, तेणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय की हे जे कितें जाता हो फेलियर एक्सेप्ट करपाक जाय. एवरी टायम आमी एकूच आयकता स्टेटमेंट की आमी तांकां चोरांक धरतले, तांकां आमी स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेतले आनी आमचे पुलीस काम करता, हेंच जाता. आयज आमचे क्रायम आडोवपाची रेट आसा पळय खूब कमी जाल्ली आसा. आमी म्हणटा तांकां आमी मागीर धरता, सोदता, हें करता, तेच गजाली आमी उलयता. पूण आयज क्रिमिनल्स गोंयांत दिसान दीस वाडत आसा, क्रायम्स दिसान दीस गोंयांत वाडत आसा. आयज लोक आपल्याच घरांत सेफ ना. हेच्या पयलीं म्हण रस्त्याचेर सेफ नासले, नाल्यार भायर खंय गेल्यार सेफ्टीचो प्रॉब्लम आसलो. आयज स्वताच्या घरांत, स्वताच्या फ्लॅटांत, स्वताच्या बंगल्यान आयज लोक सेफ उरलेले ना. अशे इन्सिडंटांनी गोंयचें नांव ह्या दिसांनी कंटिन्युअस पिड्यार जायत आसा. आमच्या ट्युरिजम स्टेटान हें जावप म्हणजे खंय तरी एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा गोंयचें, होम मिनिस्ट्री आनी तशेंच होम मिनिस्ट्री हाताक सकयल काम करपी पुलीस डिपार्टमेंट हांचेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता. खंय तरी अशें इन्सिडंट जातकीर तातूंतलो जर एक्यूज धरले आनी जर तांकां प्रॉपर पद्दतीन जर ख्यास्त जाली जाल्यार खंय तरी हाजेर कंट्रोल येवपाक जाय. ते प्रिवेंशन जावपाक जाय ही पयली गजाल. म्हणजे अशें इन्सिडंट न जावपा खातीर जे पुलिसींग गरज पडटा, जे लोकल इन्फॉर्मेशन गॅदर करपी जी पुलीस टीम जाय पडटा, ती सगळी टीम तांचें जर काम प्रॉपर जायत जाल्यार अशें इन्सिडंट जावपाक आडोवपाक शकतात. आनी हे जालें जर चुकून एखादो जालो जाल्यार ताज्या नंतर त्या एंटायर इन्वेस्टिगेशनांतल्यान प्रॉपर एक्युजाक धरून तांकां पनिशमेंटा कडेन पावप हें अशें इन्वेस्टिगेशन करप खूब गरजेचें आसा. खंय तरी आमचे गोंय पुलीस तांच्या बद्दल आमकां सदांच अभिमान आसतालो. ते पुलीस आयज म्हाका दिसता पॉलिटिकल इंटरफियरन्सा खातीर खूब तांचो परफॉर्मन्स जो आसा तो कमी जायत आसा. सगळ्यांच्यान डावन ग्रेडीक पावल्लो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता हांगा खंयच्याच गुन्यांवकाराक जावं जो वायट काम करपी आसा, क्रायम करपी आसा, ताका खंयच भंय म्हणटा तो उरलो ना. आनी म्हणून अशे इन्सिडंट खूब कॉमन जालात. गोंयांत हालींच पयलें आसतलें तुमी की सालिगांव डबर मर्डर जाल्लो, मागीर तुमी पोंडा तुमी पयलें आसतली थिंगा शुटींग जाली थंय तुमी, आनी डेकॉल्टी तुमी म्हापसा, मागीर आमचे म्हापसा जाल्ली, पोंडा जाल्ली आनी प्लस एटलिस्ट दोनापावली जाल्ली. आनी ते व्हडल्या लोकांचेर जाले, डॉक्टराचेर, मागीर कोण आमच्या बिजनेसमॅनाचेर. अजून ते ट्रॅस जावंक ना जाल्यार चल्ला कितें लॉ अँड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्ले आसा. लोक फियरफूल जाल्ले, लोकांक भिरांत दिसता. हांगा डेकोटी जाता, मर्डरूय जाता, मारहाणी जाता, हांगासर रेपूय जाता आनी गँग वॉरूय जाता. पेंजीम आसल्या
पुलीस स्टेशनाचेर गँग वॉर जाल्ले तुमी पळयला आसतना तेजेर कितें गव्हर्मेंट कितें जालां एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जाल्लें आसा चीफ मिनिस्टरान टोटल रिजायन दिवंक जाय तिणें हँड ओवर करूंक जाय गव्हर्नराक की बाबा आपल्या कडेन जायना म्हणून मदीं पुलिसांचेर मारहाण केल्ली आसा आनी पुलिसांनी ती बीट केली स्टार्ट केली पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें आनी परत बंद केलें हिंगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आसा अशें दिसता पॉलिटिकल लिडर ह्या पुलिसांचेर दबाव हाडटा म्हणून पुलिसांनी सेपरेट इन्क्वायरी करची इन्व्हेस्टिगेशन इंडिपेंडंट करचें ते म्हाका दिसता खंय तरी इनवॉल्व जाता पॉलिटिकल लिडर आनी तेच्या खातीर हांगासर लॉ अँड ऑर्डर टोटल कॉलेप्स जाला म्हाका दिसता हे गव्हर्मेंट सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी गव्हर्मेंटान टेक ओवर प्रेसिडेंट रूप लावपाची इमिजिएट एक्शन जावपाची अशें म्हाका दिसता हेजेर म्हाजो ठाम निशेध आसा की हेंच्यांनी पुलिसान बेगीनच्या बेगीन हेजेर कितें तरी कारवाई करची आनी ते बेगीन ते चोरांक हाडून तेंच्या हितून कस्टडीन बेगीन घालचे आनी लोकांक हितून हे करपाचें केअरलेस करपाचें कित्याक लोकांक आतां भंय पडलेलो आसा लोक जे भायर भोंवता घरान आसलेल्यांकूय भंय आहा आनी जे भायर आहा तेंकांय भंय आहा आनी डॉक्टर जो आमचो CM आहा जो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक तो सांगीत आसता लोकांक की भिवपाची गरज ना पण आतां खऱ्यांनी लोकांक भिवपाची गरज आहा की आतां लोकांक घरान सुद्दां येवन लोक मारपाक लागलेले आसा आनी तेंचे पयशे व्हरपाक लागलेले आसा. Hiro Mahale, Dylan Rodriguez, Manish Parab and Muzaif Sheikh for Goa 365.